Yeah, Father. Father, veneration जे फाटल्या एक म्हयन्यान आसलें कशें आसा एक्सपिरियन्स एक्सपिरियन्स सगळ्यान बरें आसा कित्याक हे पावट आमकां सामकें इजी जालां. म्हज्या पेरंट्सांक वचून हाडपाकूय म्हाका बरेंच हेल्प मेवलां आनी लोकांचे पासून सगळें बरें दिसता अशें लोकांक आमकां एवरी 10 वर्सांनी एक्सपोजिशन येता सो हितून भावार्थ्यांक कितलो इम्पोर्टंट जाता एक्सपोजिशन आमचो भावार्थ खरें म्हणल्यार सान फ्रांसीस शावेराचो भावार्थ आमी गोंयकार आनी आमकां हेचेच ताचोच आदार कसो जेजूचे लागीं पावपाक आनी दर 10 वर्सां सगळो गोंयकार रावता केन्ना आमकां दर्शन जातलें काय म्हणून आनी गेले 10 वर्सांच्या आदीं हांव आसलो आनी ते भाशेन म्हणजे चड आमकां एक आस आहली की परत केन्ना सान फ्रांसीस मेवतलो काय म्हणून आनी तें मेवलें म्हणून आयज चड खुशाल आनी देवाक आर्गां दिता.